तर टॅक्सीकार तुमकां मेळपाक गेल्ले कितें डिमांड जाल्ले आनी नाही आजपर्यंत टॅक्सीकारांचे विशय जो आसा नोटिफिकेशन इश्यू केलं ते आसतले त्याच बरोबर एजीटी वाले येऊन गेले बाकीचे साऊथ वाले येऊन गेले तेही सगळे सुनील आनी फुल तांचो ग्रुप नॉर्थ गोवा आणि साऊथ गोव्याचे टॅक्सीवाल्याचे ते मेळ्ळा आणि तांकां जे जितले प्रश्न इतले ते पायलअप जाल्ले आसा आणि परत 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 तेच आसा ते सुटावो करपा खातीर तांचे विशय आसा ह्या संदर्भान मुख्यमंत्री आणि बाकीच्या बरोबर परत एकदा बसप आमची कालच पयर बसका जाल्ली आणि अनेक विशय तातूंत घेतले आणि हो विशय आमी तांचो विशय आसता सोडयतले वेळ पडले जाल्यार ते नोटिफिकेशन आसा तें सुद्दां तें फक्त नोटिफिकेशन काडलें तातूंत भितर हें आसा ऑब्जेक्शन आनी तुमचें सजेशन कितें आसता तें दियात म्हणून पण अदरवायज ते जाल्यार सुद्दां स्टँड स्टील दवरून फ्रीज आउट करून किंवा तांचे खातीर जे कितें कारण हे सगळे आमचे गोंयकार भाव आसात आणि तांच्यांनी तांकां जे त्रास जाता खंयच्या एस्पेक्टाचे गिरायक सारखे आसना हप्ते भरपाचे आसा इन्शुरन्स आसतले त्या बरोबर ते मिटराक लागून परत 2-2 दीस गाडयो बंद दवरच्यो पडटा प्लस तांकां परत ही सर्व्हिस ओरिएंटेड ते कितले जाल्यार काम करतात ते तांकां इतलो जनरेशन टू जनरेशनाचे ते धंदो आसा तांकां तो तसोच सांबाळचो आणि तांची रोजी रोटीची काळजी घेवपा खातीर पक्षाचे तर्फे योग्य ते तातूंत भितर वाट काडटले दामू नायकाक मेळपाक गेल्ले प्रेसिडेंटा कडेन कितें आश्वासन दिलें सराक आमी खूब तेंप जालो अपॉइंटमेंट घेताले सराचे आयज अपॉइंटमेंट मेळ्ळें आमकां तेणी आमकां पयर फोन केलो तो म्हळ्यार आयज येयात म्हणून पूण सरा कडेन मेळ्ळें सरान आमकां सांगलें की बाबा तशें फेवरेबल आसा न्हू गोंयकारांक आमी राखोवंक जाय ते सरान उलयलां की गोंयकार आमकां जाय गोंयकारांक आमी खंय हेवटेन तेवटेन वचोंक दिवचे ना गोंयकारां कडेन आसतलो तो सरान सांगलें फेवरेबली आपूण कितें तें करता आमचें कितें आसलें पळय दुखणें बीन कशें जाता तें कितें जाता तें सगळें डिटेल एक्सप्लेन केलां तुम्ही सॅटिस्फाय सरान गोश्टी मान्य केल्या आतां सॅटिस्फाय आसा जे कितें तुमकां आन्सर ना सरान इवन इतलें सॅटिस्फाय करूनच धाडल्या म्हणून आमी सगळे हांसून भायर सरलेले आसा सीएमाक बीन केन्ना मेळपाचें सीएमाचें मेळपाचें पळयता आमी जशें अपॉइंटमेंट मेळचें तशें आतां कितले आमदारांक मेळ्या तुमी सध्या आतां तुमी धाडटा सगळे तुमी मेळटा न्हू आमी सांगात तुमी सगळे टीव्हीर पळयता कितले आमदारांक मेळ्या ते मॅक्झिमम आमदारांक आमी मेळ्ळे ओके चल थँक्यू